पीडब्ल्यूडीच्या नळांतल्यान प्रदूषण जाल्ले उदक आयले अशें म्हणत आजोशी मांडूर सांतांद्रेच्या लोकांनी भलायकी अधिकाऱ्यांकडेन कागाळ केली। उदकांतल्यान किडे आयल्यात, कांय जाणांची भलायकी इबाडल्या अशी तांणी कागाळ केल्या। धाकटेबाट डोंगरेर आयतारा पीडब्ल्यूडी वॉटर लायनीच्या नळांतल्यान किड्याचे उदक आयले, कांय जाणांक ओकारे येवपाक लागले। नळांतल्यान बुरशें उदक येता अशें कळतकच एकच बोवाळ जालो। थळाव्यांनी भलायकी अधिकारी पीडब्ल्यूडी कळीत केले, तांणी येवन तपासण्यो केल्यो। पायपलायन बदलतले अशें पीडब्ल्यूडी अधिकाऱ्यान सांगला। सांतांद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान मिडियाक सांगले, आयकात। जो आमचो डिपार्टमेंट ऑफिसर आसा तांकां सांगला की आमी फूल जी पायपलायन आसा तिजे एक सर्वे करुया, खंय खंय अशे इश्यूज आसा कित्याक हेच्या पयलू थोडे कडेन फुटलेल्यो पायपलायन अश्योच रस्ट जावन आनी फुटता, सो हे आमी सारको हें करुया, चॅक करुया। हेच्या पयलू हें जावना, हेंय सांगपाक सोदता, हेच्या पयलू हें जावना आनी तेका कारणाक लागून आतां आमचेर प्रेशर येता की सगळींच कामां वांगडा जाता। आतां हालींच आमी शिरदोनची पायपलायन अशीच इश्यू जातालो, शिरदोनची पायपलायन रिप्लेस करून गेली। थंय गोवा वेल्या मास्करन्स वाडो थंय अशेंच इश्यू जातालो, थंय पायपलायन आमी रिप्लेस करून जीआय पायपलायन रस्टेड जाल्ल्यो थंय रिप्लेस करून घेतल्यो। पायान थंय आमी रिप्लेस करून घेतली। जुवारीर थंय आमी पायपलायन रिप्लेस करून घेतलेल्यो आसा। जुवारीर जो एरिया आसा, जुवारीर आनी मोरगांव थंय आमी रिप्लेस करून घेतली। सो कितल्योश्यो पायपलायनी आतां आमचेर लोड पडटा कित्याक परत परत आमकां पायपलायन रिप्लेस करची पडटा। बाटी रिसंटली आमी पायपलायन रिप्लेस केल्ल्यो आसा। सो चडश्यो पायपलायन ज्यो जीआय पायपलायन आसा त्यो वर्सां जालीं, तांकां 40 वर्सां सुमार जाल्ली आसा आनी त्यो रस्ट जाता। आतां रस्ट जाल्ल्या कारणान त्यो रोखड्योच पिड्यार जाता। ना किडे म्हटल्यार तेच सांगता तुका, जेन्ना पायपलायन रस्ट जाता आनी ते समज फुटली पायपलायन नाल्यार ते फुटले लिकेज जाली जाल्यार तितून भितरल्यान कंटमिनेशन जावपाक शक्यता आसता, खंयच्यानय जावपाक शक्यता आसता आनी ते आमकांय खबर आसा। सगळ्यांक प्रत्येक जाणांक तें कळटलें कित्याक कॉमन सेन्स की कित्याक उदक येयलें जावं गटराचें जावं आनी खंयचें कितें उदक तेका मिक्स ना कशें आसा। आतां सायडीक खंय गटर आसा, उदक फ्लो समज जाता नाल्यार उदकाचो सायडीच्यान तो हें जाता। आतां मातयेन बसून केन्नाय कितें आसपाक शकता, डिफरंट वर्म्स आमच्या मातयेनूय आसा, सो ते हें जावपाक शकता, मिक्स जावपाक शकता, गटरांचें मिक्स जावंक शकता। सो हें कितें आसा हांगाच न्हू, दुसरे कडेन बसून आमी तांकां सांगलां की आमी सगळे कडेन चॅक करुया, पीडब्ल्यूडीक सांगलां आनी खंयची पायपलायन जी पिड्यार जाल्ली आसा, ओल्ड पायपलायन आसा, थोडेच कडेन न्यू आसा, चडश्यो ज्यो ओल्ड पायपलायन आसा त्यो आमी सगळ्यो रिप्लेस करून घेवया। पीडब्ल्यूडी हो रिपोर्ट भलायकी खात्याक धाडटली, तो मेरेन उदका पुरवण टँकरांतल्यान करतले, आमदार विरेश बोरकारान सांगले। खंय उदकाक समस्या प्रॉब्लेम आसा नाल्यार आमी सगळ्यांक वॉटर टँकर धाडून सद्याक तरी म्हणजे टायम बींग वॉटर टँकराची आमी सोय करतले। ते आतां रिपोर्ट येयल्या नंतर कळटलें कित्याक पीडब्ल्यूडीन ते आमकां डिसिजन दिवपाक जाय। पीडब्ल्यूडी जेन्ना सांगतले हय गरमेच्या दिसांनी आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता। मागीर फाल्यां म्हाका दिसता फाल्यां रिपोर्ट येतलो आमकां, सो रिपोर्ट येयल्या नंतर ते डिसिजन घेतले कितले दिसांनी। हय सायड हेल्थ ऑफिसरान बीन तेंच्यांनी हें केल्लें आसा आनी जो रिपोर्ट आसा पळय तो रिपोर्ट आमी हेल्थाकूय मागीर धाडटले, मीन्स पीडब्ल्यूडी थ्रू तांकां वयतलो। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, जवार बर्वे आनी सानिका नागवेकर।